तुमकां सगळ्यांक येवकार। हांव दिनेश गावडे। आज आमचें गोंय मुक्त जालें आनी लोक खूश जाले की गोंय मुक्त जालें आनी आतां स्वतंत्रपणान आमकां गोंयान रावपाक मेळटलें असो एक विचार जालो लोकांचे आनी ती वाटचाल आतां चालूच उरली। पण म्हाजो एक प्रश्न आसा, गोंय मुक्त जालें पण आमचे गोंयचे लोक आनी गांवगिऱ्या वाठारांनी जे कुळागरांनी रावता, दोंगर कशेता, ते भाटकारशाही मुक्त केन्ना जातले हो एक क्वेश्चन मार्क म्हाका दिसता आनी तो तुमच्या समोर दवरता। वाठारांनी आमी आमच्या मित्रांक कुळागरांनी वयता तेन्ना सहजिकूच अशें विचारलें की आमी हे कुळागर कोणाचे काय विचारलें जाल्यार ते सरळ सांगता भाटकाराचे म्हणून। तर एक असो परत प्रश्न येवपाक लागलो म्हाका की भाटकाराची जाल्यार ही जी जमीन जावं निसर्ग आसा वो निसर्गाची संपत्ती, जमीन जावं उदक वारो ही निसर्गाची संपत्ती जाल्यार हो जे उत्तरां मेळटा म्हाका ती भाटकाराची। म्हणटकीर परत असोच प्रश्न येता, भाटकाराची जाल्यार फक्त गांवांनी अवघे 5 ते 6 अशे थोडकेच भाटकार आनी बाकीचे जे लोक आसा ते कशे काय भाटकार ना, हो एक असो क्वेश्चन मार्क येवपाक लागलो। आनी असोच एक स्टडी करता आसतना जे आमच्या गांवान जमीन भाटकार म्हणून विकून कब्जो करपाक सेल डीड करपाक लागली, हेका लागून एक अशेंच सहजिकच डॉक्युमेंट सोदता ही एक फायल जाली आनी जी मॅटर आसा ते म्हाका कोर्टान व्हरचें पडलें। आनी तेन्ना एक वेगळे पेपर्स मेळ्ळे आनी तेन्ना ताका शोध घेतलो तेन्ना अशें दिसपाक लागलें की हातून जे पुर्वजा पासून जे कल्टिवेट करताले तेवूय लोक आशिल्ले आनी जे भाटकार कशे येयले, जे लोक आतां मानता भाटकार म्हणटा पळय ते कशे येयले हेचेर विचार करपाक लागून थोडे सेशन कोर्टाचे जे जजमेंट आशिल्ले, जे डीडी जाल्ल्या नंतर मागीर तांकां कोर्टान केसी जाल्ल्या नंतर तांकां जजमेंट मेळ्ळे, हे जजमेंटूय थोडे वाचले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हे कशे आनी खंयच्या वेळार येयले। अशें सगळ्यात कडेन अशें सांगपाक शकना, पण जे आमी आमच्या गांवान हांवें जे पेपर मेळ्ळो म्हाका त्या पेपरा प्रमाणे आमी सांगता तुमकां। आमी गोंय मुक्त जाल्या नंतर मागीर एज्युकेशनान आमी फुडें शिकत गेले, पण आमकां जाणकारा कडल्यान म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे सांगता। आज गोंयान जशें इलेक्शनाचो वेळ येता तेन्ना लोकांची दिशाभूल करून तितून गुंग करून दवरपाचो आनी जे आदले विशय आसा ते थंयच लिपोवन दवरपाचो हो आतां जे सरकार जालें पळय हो तेंचो एक षडयंत्र आसा आनी आतांय आमी तितूनच दिशाभूल भुलता आनी आमी त्याच मार्गान वयता। तर हांव जे आतां तरणाटे युवक आसा जे हो व्हिडियो पळयता, ह्या व्हिडियोंतल्यानसून जर तुमकां आवडटा जाल्यार हो फुडें तेंच्या पर्यंत पावया, कारण मुळात आमच्या गोंयान गोंयचेर पुर्तुगीजांनी राज्य केल्लें आनी तेजी कागदपत्रां जी आशिल्लीं ती पुर्तुगीज भाशेन बशिल्लीं आनी तातूंत बरोवपाक ते स्पेशल मनीस दवरलेले कामाक आनी गोंय हें पयलीं वेपाराचो एक भाग आशिल्लो, वेपार चलतालो। आतां ह्या विशयाचेर मुद्दाम उलयता हांव। गोंयान आमचे रिसर्च करणारे जाणकार भरपूर आसा। आमी पळयलें मिडियाचेर भाशेचेर वेगळे डिस्कशनां जावपाक लागलीं, कॉमेंट येवपाक लागले, टिकाय जाल्यो। मागीर आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजाचेर हेंच्यांनी कोण थोड्यांनी इतिहास सांगलो, परत थंयूय वाद जालो, अशें वाद जाले। आतां म्हाका एक प्रश्न येता, आमच्यो ज्यो जमनीचे जे डॉक्युमेंट पोर्तुगीज भाशेन बरयल्ले आसा हेजेर आज पर्यंत कोणीच अशें आमकां सांगलें ना। जे संशोधक आसा जावं जाणकार आसतले तेंच्यांनी आमकां ही म्हायती दिवची अशी हांव एक प्रार्थना करता तेंचे कडेन, कारण हो जेन्ना डॉक्युमेंट आमकां सोदपाक वयचें पडटा तेन्ना आमचे कडेन ट्रान्सलेटर आसना आनी आमकां ती भाशा वाचूंक कळना। मुळात हे जे सगळे बरयल्ले आसा पळय ते पेपर लँड एंड सर्वे डिपार्टमेंट आनी आर्कोलॉजीन उलयल्ले आसा, तातूंत कितें बरयलां तें आमकां समजना।
हें रहस्य म्हणटा पळय तें थंयच लिपोन उरलेलें आसा. हांव जे आतां प्रेजेंट वेगळ्या पार्ट्यांनी जे कार्यकर्ते आनी सरकाराचे जे लागींचे कोण आसा तेंचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन. कारण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सांगता अंत्योदय तत्वाचेर आमी गांवांनी राज्याचें काम करता म्हणून. आतां प्रत्येक पंचायतींनी गांवांनी तलाटी हो अपॉयंट केल्लो आसा आनी हे जमनीच्या संदर्भान हो तेजो भाग आसा. हे जे डॉक्युमेंट आसा प्रत्येक गांवांनी ज्यो सर्वे नंबर आसा त्या सर्वे नंबराचेर जे पोर्तुगीज भाशेन आसा तेच इंग्लीश ट्रान्सलेट करून दोनी कॉपी आमकां तलाट्या पर्यंत मेळून दिवपाक जाय. ही एक अशी वेवस्था करून सरकारान दिवपाक जाय. कारण हें जें कितें लिपलेलें आसा पळय तें जनते पर्यंत पावपाक जाय. आज आमकां हो ट्रान्सलेटर सोदून सर्टिफाय करपाक आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान वचून सोदचें पडटा. कोर्टान गेले जाल्यार केस मॅटराक ट्रान्सलेट करून दिवचें पडटा. एका अफाट पयशे मोडचे पडटा. मागीर अवघेच आमकां गोंयांत ट्रान्सलेटर मेळटा तेंचो शोध घेवचो पडटा, तेंकां रिक्वेस्ट करची पडटा, सर्टिफाय करची पडटा. ह्यो ज्यो अडचणी आसा त्यो सरकारान पयस करपाक जाय. ताच्या नंतरूच आमकां सत्य कितें आसा तें आनी जमनीचे कोण कोण मालक नांवां आशिल्लीं तांची रजिस्टर लागलेलीं आसा. आनी लोकांकूय हांव सांगपाक सोदतां ह्या जमनीक जुने पोर्तुगीज टायमाचेरूय सर्वे जाल्ली आशिल्ल्यो हे उगडास धरचे. आज आमी 114 घेवन जो ओनरशीप म्हणटा ही चुकीची गोश्ट आसा. तुमी तुमच्यो ज्यो असल्यो अडचणी आसा पळय हेजो शोध तुमी घेवपाक जाय. जो पर्यंत तुमी शोध घेयना तो पर्यंत तुमकां कांयच समजपाना, काळखान उरतले. तर एक म्हाजे कडेन जे म्हाका अनुभव येयलो तो अनुभव हांव तुमच्या मुखार शेअर करतां. कारण लोक अशे खूब जाण कोर्टांनी जावं हेर अडचणींनी उरलेले आसतले आनी तांकां थंय एक वाट मेळनासतली. आनी कोर्टान गेल्या नंतर पयलीं पुरावे मागता. पुरावे मागल्या नंतर ते पुरावे हाडप कशे. तर सरकाराची एक मोठी जबाबदारी आसा की सरकारान पयलें म्हटल्यार हें ट्रान्सलेशन करून आमकां आमचे ज्या गांवांनी सर्वे रेकॉर्ड लागलेलो आसा तो जुनो आनी नवो हे दोनी आमकां पोर्तुगीज भाशेचो आनी इंग्लीश भाशेचो आमकां दिवचो. तर आतां घडलें कितें तेंवूय तुमच्या मुखार हांव दवरतां जो अनुभव येयला तो परत. जेन्ना हांवें गांवकारीचेर चॅनलाचेर एक मुलाखत दिल्ली आनी तेतून जर्नलिस्ट किशोर गांवकार सर आनी हांव भासाभास करता आसतना तो इंटरव्यू जालो आनी आर वी बॉन्डेड ऑर लेबर हो एक ताका टायटल दिलो. अशा वेळार आमकां एका एडवोकेटान सिनियर एडवोकेटान किशोर सराक मॅसेज केली आनी तेतून ती मॅसेज काडली आनी म्हाका दिली. तर त्या मॅसेजीन म्हाका ताणें सांगलें तुमी लेबर न्हू आनी आमी बॉन्डेडूय न्हू. तर पोर्तुगीज जेन्ना राजवट आशिल्ली तेन्ना ब्रिटीश ईस्ट इंडिया कंपनी ही कंपनी भायल्या बाकीच्या राज्यांनी जमनीचेर टॅक्स लायताले. जशे जाणटे लोक आसा तांकां खबर आसतली पयलीं 4 म्हणून पे करून घेतालो ताकाच म्हणटात टॅक्स. तर कोड ऑफ कॉमनवेल्थच्या बुकाचेर बरयल्लो आसा 4 म्हटल्यार हो एक टॅक्स. मालकी हक्क असो सिद्ध जायना तो. तेन्ना आमच्या गोंयच्या जे गोंयान ज्यो कल्टिवेट करताले तेंचे कडेन उदाहरण दिलें जाल्यार एकट्या कडेन 10,000 जमीन तर स्क्वेअर मिटर आसा आनी तेजे कडेन ते टॅक्स फारीक करपाक जायना जाल्यार त्या वेळार सरकार ती जमीन जबरदस्तीन काडून 2,000 जी जायना तितले टॅक्स ती जमीन काडून घेवप आनी जमीन ऑक्शनाक काडप. आनी ऑक्शनाक कोण घेताले एक तर वेपारी नाजाल्यार जेजे कडेन पयशे आसताले ते टॅक्स लिजार जमीन दिवप आशिल्ली आनी ती जमीन परत त्या जो कल्टिवेटर जो फार्मर गांवांतलो आशिल्लो ताका ती रिवर्स करून दिवपाची आसताली. पण कालांतरान हें अशेंच लिपत उरलें. अशिक्षीत लोक उरले, लोक दोंगरांचेर काम करपाक उरले आनी जे शिक्षीत लोक आशिल्ले तेंच्यांनी हो फायदो घेतलो आनी हें नांव तशेंच उरपाक लागलें. हळू गोंय स्वतंत्र जालें. गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर जें खबर आशिल्ली जो पेपर वर्क नोटिफिकेशनां जावं कितें आयलां पळय तें व्हरोन तेंच्यांनी लँड एंड सर्वे डिपार्टमेंटान आनी तलाट्या मुखार व्हेलें आनी तांच्यांनी तो 114 नाव घालून घेतलें. आनी ह्याचो
फुडें वापर कसो जावपाक लागलो तो पळया. 1 and 14 पेपर घेतल्या नंतर आज जे भाटकार म्हणटात ते भाटकार वचोन सब रजिस्ट्रारा कडेन वचोन आपूण एक एफिडेविट करता, आय एम द ओनर ऑफ दीस प्रॉपर्टी म्हणून, आनी तांच्या भितर एग्रीमेंट जाता. आतां 1 and 14 हो कसो येयल्लो आनी ती जमीन तांच्या कडेन कशी येयल्ली हें तुमकांय खबर आसा. आतां हेचो कायदेशीर हेच्या फुडें कायदेशीर डॉक्युमेंट आतां हो प्रयत्न करता. हे भाटकार जे म्हणटा ते लोक तुमी ते जमीन विकता दुसरे पार्टेक आनी तेका टायटल पेपर तयार जाता आनी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा जो पर्यंत ओनरशीप डॉक्युमेंट सिद्ध जायना तो पर्यंत तो सेल डीड इनवॅलीड. तर आतां मुळात फाटली तरी हिस्ट्री पळोवपाक वचत जाल्यार ही जमीन तांचे कडेन आशिल्ली ती लिजाचेर आशिल्ली. लिजा वयली जमीन आतां ते ओनरशीप म्हणून सब रजिस्ट्राराक आनी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान वचोन पर्सेंटेजी दिवन हे डॉक्युमेंट आतां ते कायदेशीर करता. फुडें आनी एक 25-30 वर्सांनी तर आमचे तरणाटी भुरगीं आसा, यूथ आसा, तांकां कळपाचें सुद्दां ना की ही जमीन कशी तेंची जाली म्हणून. आनी गांवांनी मागीर फुडें कितें जातालें, आतां जेंच्यांनी जमनी विकत्यो घेतल्या तेंचो कायदेशीर सेल डीड डॉक्युमेंट दाखयतले आनी जेंचे कडेन आतां कांयच ना, जे नॉर्मल आसा, जेंचे 114 नॉर्मल सुद्दां आसले जाल्यार फाल्यां कोर्टान सुद्दां गेले जाल्यार एक्सेप्ट जातले. कारण आमी ते फाटले इतिहास आसा तो विसरतले आनी ते दाखयता आसतना तुमकां दाखयतले सेल डीड पेपर दाखयतले आनी तुमचे कडेन कसलोच पेपर आसपाना. सो ही एक खतरनाक गेम आसा आनी ही गेम जातली आनी फुडें हें म्हारग पडटलें. तर आतांच युवकांनी विचार करपाक जाय आनी सरकाराक कितें सांगपाक जाय. इलेक्शनाच्या वेळार तुमकां दिशाभूल करता. आज सरकारूय सांगता आलवाराचे जमनी नांवार करून दितले, कोमुल्लाचे दितले. हांव एक उगडास करून दिवपाक सोदतां, ही जी आश्वासनां काँग्रेस टायमाचेरूय दिल्ली 2000 गांवांनी लोक वचोन पणजे कलेक्टराचें ऑफीस आसा थंय लोकांनी फायली दिल्ल्यो, आजून पर्यंत कांयच जालें ना तेजें. आनी आतांय परती इलेक्शनाचो टायम येयलो तेन्ना तुमकां कसली बिलां आनी कायदे करून दितले म्हणटा. हे निव्वळ फटीच्यो गजाली आसा. हो फाटलो तर हिस्ट्री काडून पळयली जाल्यार तुमकां कळटलें. तर आतां नॉर्मल सांगपाक गेले जाल्यार एक सादें नांव तुमचें तर करेक्शन करपाक जाय जाल्यार रजिस्ट्रारा कडेन वचून जाल्यार तुमकां वेगळे डॉक्युमेंट हाडपाक लायता. आतां प्रश्न आसा, हे जे रजिस्टरान सेल डीड करता आसतना तेंची ओनरशीप डॉक्युमेंट चॅक केल्ले काय ना हे क्वेश्चन मार्क तेका आसा. आनी जर पळयल्ले जाल्यार 1 and 14 हो सांगूंक शकतात की तो ओनरशीप डॉक्युमेंट काय म्हणून. कारण ओनरशीप डॉक्युमेंट आसा जाल्यार ताका पयलीं तेणी कोणा कडेन तरी परचेज करची पडटली. आनी जमीन जसो हांवें क्वेश्चन केला, जमीन ही निसर्गाची संपत्ती जावं एक तर ताका राजान डोनेट करची पडटली, नाजाल्यार एक तर कोणी तरी डोनेट करपाक जाय, दिवपाक जाय ताका, सेल डीड जावपाक जाय तेजी. पूण मुळात जर हे जमनीचो तर गोंयचे जमनीचो सेल डीडूच जावना जाल्यार हो बेकायदेशीर जमीन विकता कसो. आतां ही एक सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा. हे सुप्रीम कोर्टाचे ऑर्डरी प्रमाणे की जो पर्यंत ओनर जायना, ओनरशीप प्रूव जायना तो पर्यंत ही इनवॅलीड जातली. हातून आमकां मेळटा ताम्रपट. जेन्ना ताम्रपट आसताले तेन्ना आदिलशाहाच्या वेळार आनी कदंब महाराजाच्या वेळार तेन्ना अशे ताम्रपटां दिताले आनी ताम्रपटान बरोवन दिताले की तो एक राजा दितालो. पूण अशें ह्या भाटकारांक दिल्लें आसा काय कितें हें तुमकां पयलो सगळ्यांक क्वेश्चन मार्क येवपाक जाय. आतां ह्या विशयाचेर कायदेशीर आमी जें सांगलें तें कायदेशीर कितलें वचपाक शकता आनी आमी मिडियाचेर फक्त सांगलेंच म्हणून जायना. कायदेशीर तर प्रॉपर फोरमान आमकां तांकां जे टावन एंड प्लॅनिंगाचे जे सिग्नेचर करता आनी रजिस्ट्रार करता तांकां क्वेश्चन करपाक जाय. तर क्वेश्चन करतलो जाल्यार जशें आमी एडवोकेटा कडेन संपर्कान येयले, सिनियर एडवोकेट, तो सादारणशे 2018 हायकोर्टान मॅटर चालूच आसा. जशें आमकां एडवोकेटा कडल्यान समजलें तेन्ना एक लिगल फॉर्मेट करून दिलो तांणी आनी तो फॉर्मेटाचेर स्पश्ट सांगलां रजिस्टरान आनी टावन एंड प्लॅनिंगान आन्सर करपाचें म्हणून. तर
तें लिगल फॉर्मेट आशिल्लो तो हांवें म्हाज्या नांवान हांवें कंप्लेन केल्ली आसा केरी पंचायतींतल्यानसून केरी पंचायतीकूय सांगलेलें आसा जो पर्यंत हें तुमी क्लियर करिना की ओनर कसो येयलो आनी ओनरशीप डॉक्युमेंट प्रूव जायना तो पर्यंत तुमी कसली लायसनां दिवपाचें ना म्हणून हें हांवें रिक्वेस्ट केल्लो आसा. सब रजिस्ट्राराक फोंडा दिल्ले आसा, सिनियर चीफ टावन प्लॅनर मडगांव दिल्लें आसा, चीफ टावन प्लॅनर पणजे दिल्लें आसा आनी चीफ सेक्रेटरी कडेन सेक्रेटरीटान एक लेटर दिल्लें आसा. आनी हेचें हियरींग जें आसा तें जशें एडवोकेटान सांगलेलें आसा 10 जुनाक हायकोर्टान हे मॅटराचेर चर्चा जावपाची आसा. हेच्या पयलीं तांच्यांनी अवैध गेल्ले आसा. ज्या मनशांक आपल्या गांवांत जी ही सिस्टम करपाक जाय आनी गांव प्रोटेक्ट करपाक जाय ताका आमचे कडेन एक फॉर्मेट आसा. म्हाजी ईमेल आयडी आसा dineshgawde56@gmail.com. ह्या मेलीचेर म्हाका तुमकां जर फॉर्मेट जाय जाल्यार दिवं शकता. नाजाल्यार दुसरो ऑप्शन आसा गांवकारीचो जो चॅनल आसा तेजेर किशोर गांवकर सरा कडेन तुमी तर सांगलें जाल्यार आमी तेजे कडेन पर्यंत पावतले. तुमची इनवर्ड आसा ती इनवर्ड नंबर जाय आमकां, इनवर्ड स्टॅम्प. आनी दुसरें म्हटल्यार जो तुमकां लेटर दितलो आन्सर दितलो तें आन्सर आमकां जाय. जे ऑफिशियल तुमी लेटर इनवर्ड करतले तें आन्सर आमी एडवोकेटा पर्यंत पावयतले. आनी फुडें जें आसा पळय हेंकां कोर्टान व्हरोन कोर्टांतल्यानसून जस्टीस मेळपाक जाय आमकां. हे बोगस पद्दतीन आमच्यो ज्यो जमनी सेलडीड विक्री करता आनी अफाट गब्बर गर्भश्रीमंत जावपाक सोदता आमच्या जमनीचेर हेंकां वेळ येयल्लो आसा. कायदेशीर मार्गान आमी जस्टीस घेवपाचें. हेच्या फुडें ज्यो अश्यो नॉलेज मेळ्ळी आनी आमी रिसर्च करून जर तुमचे पर्यंत कितें म्हायती मेळत जाल्यार आमी अश्योच दितले. आज आमी थोडक्यानूच दिल्ले आसा. हेच्या फुडें अश्यो येता तेन्ना आमी अपडेट दीत रावतले. देव बरें करूं.